मोगाच्यानो, हांव कॉमेडियन सैनी. तुमच्या मुखार हांव म्हजो एक तियात्र युके शारांत घेवन येता. तुमी म्हजे जायते तियात्र पळयल्यात आनी युके शारांत हांवें 2 शो दाखयल्यात आनी दोनूय शो तुमी म्हजे हावसफूल केल्यात. पयलो शो दाखयला तो हांवें आंतोनेत, उपरांत म्हजो मुठभर माती. आतां तुमच्या मुखार घेवन येता म्हजो तिसरो शो, गोंयभर गाजलेलो 10 शो पायते सोलान पॅक केलेलो शो, काजाराचो चुडो. काजाराचो चुडो हो युके शारांत येता सप्टेंबराची 27 तारखेर. 27 तारखेर जातलो सॅडबरी प्रायमरी स्कुलान सांजेच्या 6:30 वरां. तेच परी 28 फेदरस्टोन सावथफॉल हांगा आसतले 3 शो, सकाळच्या 10 वरांचेर, 2 वरांचेर आनी सांजेच्या 6:30 वरांचेर. तसोच 29 संडे स्विंडन एकूच शो आसतलो, वायवन थिएटर मागता. सगल्यांनी तिकेट ह्यो आदींच फुडें सुगूर करपाक, कारण खंयचोच शो परत रिपीट जावचे ना. आमी ज्यो डेटी सांगल्या तितलेच शो आसतले, ते पासत हांव आदींच फुडें तुमकां हात जोडून मागता, कोणाकूय तिकेटी जाय आदींच फुडें तिकेटी काडून रावची, कित्याक आमी तितलेच शो करतले, आमचो रिपीट शो आसचो ना. सगल्यांक तुमकां काळजाचे कोलेकतान हांव देव बरें करूं म्हणटा.